Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. आयज फाटले 2-3 वीक हे मालपेचे बोट तोडेक येवन परत फिशींग करपाक लागले आनी आमचे भाव जे नेरुलचे ते भायर वचोन आनी मरीन पुलिसाक घेवन ते भायर गेले हांकां धरपाक. हे 50 जाण आशिल्ले तोडेक मात 10 मिटर. आतां जेन्ना हे धरपाक गेल्ले तेन्ना तेंच्यांनी जाव बी कातरली आनी हे उरलेले बोटयो तांकां मारपाक येयले जितेत. फिशरीज डिपार्टमेंट आनी फिशरीज मिनिस्टराक हांव विनंती करता की has made a action team, पूण ते खंय ना खंय म्हाका दिसता इफेक्टीव जायना. त्या भायर जी फायन आसा ती कमी पडटा. ती फायन एटलिस्ट कित्याक ही फायन आतां 40 वर्साची ओल्ड कायदो आहा. It is 40 year old कायदो. तो कायदो खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी फायन्स जे आहा ते 10 पाटी तरी वाडपा जाय. आतां हें नुस्तें पळय आसा एक बोटीचेर 10 टन, त्या बोटीचेर आनी 10 टन, अशें करून almost according to the fishermen who are there who caught the boat almost 50 ton fish आसा. आतां इतलें बारीक नुस्तें जरी हे धरपाक लागले आमकां आनी फिशरमॅनाक आनी नुस्तें आनी खंयचें मेवतलें. जे हे बोटी आतां फायन नाका आमकां, हे बोटी आतां सील जावपा जाय कित्याक फायन हे ऑक्शन कमी जाता. आनी आमी सांगलां फिशरीज डिपार्टमेंटाक की ऑक्शन आमी घेतलें म्हणून, कित्याक लास्ट टायम जेन्ना ऑक्शन पळय तेंच्यांनी घेतलेलें तेन्ना ते ऑक्शन मनशाक धमकी येयलेलो. सो आमी सांगलां डिपार्टमेंटाक की ऑक्शन आतां आमी घेतलें कित्याक we don't want the price to be under valued. हांकां जाता तितलो फायन पडपा जाय, मिनिमम 25 लाख तरी फायन पडपा जाय.